नमस्कार सगळ्यांत पयलीं आमचे पत्रकार भावांक येवकार आनी तुमकां सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा कितें तुमी एक शॉर्ट नोटिसाचेर ही जे प्रेस कॉन्फरन्साक लागून उपस्थित आसा. खूब खुशी भोगता कितें आयज म्हाजी फर्स्ट प्रेस कॉन्फरन्स आमदार जाल्या उपरांत. सदांच प्रेसान तशेंच आमचे मिडिया भाव सदांच हेन पयलीं सुद्दां साथ दिल्लो. जे मुर्मगांवाचे तशेंच गोंयचे इश्यूज आसा ते सदांच आमकां हायलायट केल्ले आसा, सपोर्ट केल्लो आसा. आयज आमदार जाल्या उपरांत म्हजो एकूच ध्येय आसा की आयज आख्खे आमचे जे मुर्मगांवाचे लोक आसा आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीचे तांकां सगळ्यांक वांगडा घेवन फुडें वयपाचो एक निश्चय केल्लो आसा. सगळ्यांच्या भितर मुर्मगांवान एक युनिटी दवरपाची, सगळ्या लोकांक वांगडा घेवन वयपाचो. त्याच प्रमाणे मुर्मगांवच्या सगळ्या लोकांक हांव परत एकदां काळजांसून धन्यवाद म्हणटा की तेंच्यांनी जो म्हाजेर विश्वास दवरून आयज म्हाका तेंच्यांनी इतल्या ह्यूज मार्जिनानसून एक जिखून दिल्लो आसा. आयज पर्यंत हिस्ट्री आसा मुर्मगांवान की जी 9,000च्या वयर जी आयज वोटींग म्हाका पडला ती आयज पर्यंत केन्नाच पडूंक नासले खंयच्याच कॅन्डिडेटाक. सो तेज्या लागून हांव आमच्या सगळ्या मुर्मगांवच्या लोकांचो आभारी आसा मनानसून. आनी आयज लोकूय हॅप्पी आसा आमचे मुर्मगांवचे. जे लोक एका भयान रावताले ते भयांसून आयज ते मुक्त जाल्लेले आसा. आयज ते सगळ्यां कडेन एकामेका कडेन खेळोन हांसून आयज ते बरे भाशेन एक फ्रिडम कसो तांकां मेळ्ळो आसा. आनी मुद्दाम सांगपाक सोदता जे दीस हांव जिखलो ते दीस म्हाका खुबशीं लोकांनी मॅसेजीस धाडले, कॉंग्रेच्युलेशन. बट आमचे जे मुर्मगांवचे लोक आसलेले तेंच्यांनी खूब जाणांनी म्हाका एक मॅसेज धाडली हॅपी इंडिपेंडन्स डे म्हणून. सो अशी मॅसेजीस म्हाका येयली कित्याक त्या लोकांक एक थंयसून एक मुक्त जावंक जाय आसलें. जे शासन थंय चलताले त्या शासनानसून मुक्त जावपाक तेंच्यांनी लोकांनी थांबलेले आनी त्या लोकांनी करून दाखयलें. तेज्या लागून हांव तेंचो सदांच आभारी आसतलो. आयची जी प्रेस कॉन्फरन्स आसा तेजे भितर एक 3 पॉयंट हांव घेवन तुमच्या समोर येयलेलो आसा. हे 3 विशय जे आमच्या मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन हे फाटल्या दिसांनी हे घडत आसा आनी खूब दूख भोगता कित्याक आयज फक्त हे जे इश्यूज आसा ते फक्त मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन. आयज आख्खे गोंयभर 30-40 कॉन्स्टिट्युन्सी आसा, ते 39 कॉन्स्टिट्युन्सी अजून पर्यंत थंड आसा, सुशेगाद आसा. कोण जिखला कोण हरला सगळ्यांनी आपली आपली हार जीत स्विकार केलेली आसा आनी त्या प्रमाणे सगळे व्यवस्थीत चल्लेले आसा. बट अजून पर्यंत खंय तरी मुर्मगांवान अशें दिसता की अजून पर्यंत लोकांक आपली हार स्विकार करपाक ताका तें पसंद जायना अशें खंय तरी दिसून येवपाक लागलेलें आसा. रिसंटली तुमकां खबर आसतलो होलीचो दीस आसलेलो. होलीच्या दिसाक एक इन्सिडंट जालो जे 2 फॅमिली भितर मातशें तू मय जालें, मातशें खंय हातापायी जाली तेंच्या भितर आनी तो असो इन्सिडंट केलो तो सारको ताका टोटल पॉलिटिकल रंग दिलो. आनी तो इन्सिडंट असो दाखोवन दिलो कितें आख्खे गोंयभर कितें बाबा थंयसर एक व्हडलेशें एक कितें टेररिस्ट येयलेल्या भाशेन या व्हडलीशी झगडी म्हणल्यार अशें गँग वॉर जालेल्या भाशेन हे जे प्रोफेशनल गुंडे आसता त्या प्रमाणे तेंच्यांनी थंयसर दाखोवन दिलेले आसा. आनी जो खंयचर एक्चुअल जो विक्टीम आसलो थंयसर जे बाबा तकलेचेर मारून ताका 4 स्टिचीस पडले, ग्रिवियस इंजरीज जाले, त्या मनशाची कोणानूच खबर घेयनासतना तेजी काळजी घेयनासतना तो विशय तेका मनशाक सायडीकूच दवरून दुसऱ्या विशयाचेरूच तेंच्यांनी तो इन्सिडंट घेवन फुडें गेले. आयज त्या इन्सिडंटाच्या टायमार आमी पयले थंयसर अशें केन्नाच आमी थंय मुर्मगांवान पळोवन नासले कितें येदे व्हडले BJPचे सगळे लिडर्स थंय येयले, स्वता चीफ मिनिस्टर येयलो, स्वता आमचो गोंयचो DGP थंय येयलो, SP येयले, DYSP येयले, 5-5 PI येयले, PSI येयले 10-15. म्हणल्यार अशें दाखोवन दिलें की कितें तरी व्हडलीशी वारदात जाल्लेले भाशेन. आनी इतलो पुलीस फोर्स हाडलो, 300-500 लोकांचो पुलीस फोर्स हाडून दवरलो आनी थंय लोकांचेर 60 जाणांचेर लोकांचेर केसीस घातली. केसीस बिश्टी जे मनीस थंयसर इनवॉल्व नासले, तेंचो थंयसर कांयच रोल नासले, जो मनीस थंय प्रेझंट सुद्दां नासलो, जो मनीस आपल्या घरा कडेन न्हिदला, कोण भायर आसा आपलो कामाक, त्या सुद्दां लोकांचेर तेंच्यांनी थंय केसीस घातली. एक केसीन घातले ते घातले तांकां
त्या उपरांत सेकंड केस तेंचेर परत घातली. सो असो करून तांकां थंयसर टोटली हॅरेसमेंट केलेलो आसा. आतां परत हांणी नांवां एडिशनल एड केल्लीं आसा कालूच पयरूच, जेंकां ते केसीचे कांय लेने देने ना, ते खंयसरूच इनवॉल्ड ना, ती पयरूच तेंची बावड्यांची 4 जाणांची परत नांवां एड केलेलीं आसा. सडावयलेच भुरगे सगळे आमच्याच कॉन्स्टिट्युन्सीचे. अशें दाखोवन दिता कितें ते आनी ते वयल्यान भुरगे बाबा गव्हर्मेंट सर्वंट, तांकां बिश्टी नांवां, ते बावडे खंयसरूच ना. असो इन्सिडन्स थंयसर आयज मुर्मुगांवान थंयसर घडपाक लागलो आसा. खंय तरी हे मिसयूज करपाक लागलेले आसा. तेज्या उपरांत जो सेकंड इश्यू आसा, आयज तुमी पळयता, आयज आमचो मुर्मुगांव तालुका आसा, तशेंच आख्खे गोंयभर आसा. ज्या मनशा कडेन ताकद आसा, ज्या मनशा कडेन जाता करपाक, तो मनीस आपलें एक घर बांदपाक सदांच फुडें सरता. आनी सदांच दिसता लोकांक कितें आपलें घर बाबा आपल्यान बांदचें. आनी आयज आमी मुर्मुगांव तालुक्यांत पळोवपाक गेले जाल्यार तुमकां सगळ्यांक खबर आसा, जी घरां आयज आसा ती चडांत चड घरां आसा ती गव्हर्मेंट लँडाचेर आसा, म्युनिसिपालिटी लँडाचेर आसा. आयज अशी म्हणूंक शकना कितें 80% तरी हांव सांगूंक शकता कितें घरां जी आसा ती गव्हर्मेंट लँड आनी म्युनिसिपालिटीची. फक्त सड्यावयलीच न्हू, फक्त मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीचीच न्हू, आख्खी आमची मुर्मुगांव तालुकाची जी घरां आसा आयज ती गव्हर्मेंट लँडाचेर आसा. आयज जेन्ना मुर्मुगांवान हांव तुका सांगता आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन स्पेशली सड्याचेर आयज कांय ना म्हणल्यार 20-25 घरां थंयसर कन्स्ट्रक्शन चालू आसा. आयज 20-25 घरांचें थंयसर काम चालू आसा. कोणा कडेन जाता ते बावडे आपलें घर बांदपाक फुडें चलता. हें पयलीं सुद्दां कितलेशे लोकांनी थंयसर घरां बांदलीं. आयज पर्यंत केन्नाच खंयच्याच घराचेर बाबा ऑब्जेक्शन हाडून हे आमी केन्ना स्टॉप करूं ना. आनी आयज हांव आमदार जाल्या उपरांत सुद्दां कितलेशे लोक म्हाजे कडेन येता बाबा आमी घर बांदपाक सोदता म्हणून. हांव तांकां एकूच सांगता, बाबा तुमी जें घर बांदतात तें तुमच्या ताकतीन तुमी घर बांदा. म्हाज्या सायडीसून तुमकां कसलोच प्रॉब्लम आसपाना. कित्याक म्हाजो एकूच ध्येय धरला, केन्ना कोणाच्या घराचेर आनी कोणाच्या पोटाचेर येवपाचो न्हू म्हणून. आनी त्या प्रमाणे थंयसर घरां बांदपाक लागलेले आसा लोक. बट भितरली सिलेक्टिवली लोकांचे टार्गेट जावपाक लागलेले आसा. आयज म्युनिसिपालिटीसून तांकां स्टॉप ऑर्डर वयता. अशी म्हाजे कडेन कितलींशीं एप्लिकेशनां येयल्लीं आसा जेंकां स्टॉप ऑर्डरी गेल्लेली आसा. ही स्टॉप ऑर्डरी वयता तांकां एका दिसाक स्टॉप ऑर्डरी वयता. सकाळची तेंचे कडेन स्टॉप ऑर्डर वयता. थंयसर म्युनिसिपालिटीचे लोक येता, तेंचें काम स्टॉप करता. सोमते थंयसर पुलीस फोर्स पावता. पुलीस ते लेबर कोण काम करपी आसता तांकां घेता, अरेस्ट करता आनी तांकां व्हरोन पुलीस स्टेशनाचेर बसयता. सोमते दनपारचे पीडीएचे लोक येता. सोमते सांजचे फ्लायींग स्क्वॉड येता. म्हणल्यार हो एक मनशाक जेन्ना स्टॉप ऑर्डर वयता पळय, इतली स्टॉप ऑर्डरी थंयसर लोकांक पावलेली आसा. तेजी हियरींग चीफ ऑफिसर घेता. बट केन्नाच कोणाचे अशे इश्यू जावना. बट ह्या फावटी अशी इश्यू जाल्लेली आसा की एकदम सगळो फोर्स धाडपाक लागलेलो आसा आनी लोकांची घरां स्टॉप करपाक लागलेली आसा. आनी जो कंप्लेनंट आसता, जो घर स्टॉप करपाक लागून कंप्लेन करता इलिगल कन्स्ट्रक्शन चलता म्हणून, जेन्ना त्या कंप्लेनंटान व्हेरिफिकेशनाक वयता, पुलिसांक जेन्ना हांव सांगता, जेन्ना चीफ ऑफिसराक आमी सांगता, जाल्यार कंप्लेनंटूच मेळना. ही जी कंप्लेनी आसता, तो कंप्लेनंट आसता, तो कंप्लेनंटूच गायब. सो इतले भितर हे आसता की कंप्लेनंट हे आसता ते सगळे फॉल्स कंप्लेनंट आसता. आनी जे थोडे कंप्लेनंट आसता तांकां सांगपाक सोदता हांव, जे कंप्लेनंट तेंच्यांनी आपली ऑलरेडी घरां बांदून जाल्लेली आसा, तेंच्यूय इलिगल आसा. बट आपले स्वताचे जेन्ना घर इलिगल आसा, दुसऱ्यांचेर कंप्लेनी करपाक वचनाका. आमी आजून पर्यंत उगी रावलेलो आसा, कोणाक म्हाका त्रास केलेलो नाका. बट तुमकां सांगपाक सोदता, अशी कंप्लेनी इलिगली कंप्लेनी लोकांचेर करपाक वचनाका. कोणाच्या दबावान, कोणाच्या प्रेशराचेर तुमी हो स्टेप घेवं नाका. कित्याक म्हाका खबर आसा की तुमी दबावाचेर दुसरो मनीस सांगता म्हणून तुमी कंप्लेन करता. आनी ही फाल्यां तुमकां म्हारग पडटली, कित्याक तुमचें ऑलरेडी घर बांदून जाल्लेलें आसा, तेवूय बीन इलिगली बांदलेलें आसा, तीय बीन गव्हर्मेंट लँडाचेर, म्युनिसिपालिटी लँडाचेर. फाल्यां सगळ्यांकूच हो प्रॉब्लेम जातलो. सो तेज्या लागून कोणा कडेन ताकद आसा, कोण घर बांदपाक सोदता, तेणें अवश्य थंयसर घर बांदचें. तेंची जी फॉर्मेलिटी आसा गव्हर्मेंटा कडसून, म्युनिसिपालिटी कडसून जे परमिशन घेवपाचें आसता पळय, तें परमिशन घेवन तेंच्यांनी आपली आपली घरां बांदपाची. तेजे भितर म्हाका खंयसरूच तुमच्या फाटल्यान हें ना, त्रास ना. सो अशी हे इश्यूज आसा. तेजे उपरांत आतां आनी एक तिसरो इश्यू म्हणटा तो जो जाल्लो आसा आयज आमच्या मुर्मुगांवान, सांगपाक सुद्दां खूब वायट दिसता. आयज मुर्मुगांवान ट्रान्सफरी स्टार्ट जाल्लेली आसा. आयज लोक जे कामाक नासले त्या लोकांक आयज गव्हर्मेंट सर्वंट तांकां ट्रान्सफरी मारपाक लागलेले आसा. आयज ह्यो ट्रान्सफरी काडपाक आतां ऑलरेडी 30 तारखेक तेंची ट्रान्सफरी काडलेली आसा. म्हणल्यार गव्हर्मेंट फॉर्म जावना, अजून पर्यंत मिनिस्ट्री वांटप जावना, बट ऑलरेडी ट्रान्सफरी काडपाक स्टार्ट जाल्लेली आसा. आयज एक डिपार्टमेंटान, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान आयज 30 ट्रान्सफरी येयलेली आसा 30 तारखेक.
आनी तेजे भितरली 30ची भितरली 75% जी वॉर्डरी आसा पळय ती मुर्मा गोवाची आसा. 30सून 24 वॉर्डरी ज्यो आसा 24 लोक आसा ते मुर्मा गोवाचे आसा. सो आयज लोकांक मुर्मा गोवान टार्गेट करपाक लागलेले आसा. इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटासून तांकां ट्रान्सफरी येवपाक लागलेली आसा. आयज जेन्ना हे डिपार्टमेंट अजून पर्यंत खंयच्या मिनिस्टरा कडेन दिल्लेले ना, कांयच ना, तरी पासून ह्या भुरग्यांची ट्रान्सफरी जावपाक लागलेली आसा. दूख लागता अशा लोकांक सुद्दां टार्गेट केलेले आसा जेका पॅरलायज जाल्लो आसा. पॅरलायज अटॅक येयला तेका आनी तो पॅरलायज जाल्लो आसा. तेका काम करपाक एक सायड तेजी पॅरलायज जाल्ली आसा. तेका स्लो स्लो चलोन वयचें पडटा. त्या मनशाक जो वास्को आसलो तेका सुद्दां ट्रान्सफर मारलेली आसा. एक जो भुरगो आसा तेजो बापूय कॅन्सरान आसा, लास्ट स्टेजीर आसा. तेका डेली तेजे कॅर घेवंक जाय, बांबोली व्हरोन व्हरोन हाडूंक जाय, तेका एडमीट करचो पडटा. त्या भुरग्याक सुद्दां आयज ट्रान्सफर मारलेली आसा. अशे कितलेशे लोकांचे जे फॅमिली इश्यूज आसा, फॅमिली प्रॉब्लम आसा, त्या लोकांक आयज सगळ्यांक ट्रान्सफरी मारलेली आसा. सो आयज जे भुरगे थंयसर काम करताले फक्त खंयसर तरी तेंचे रिवेंज घेवपाक लागून हे सगळे थंयसर चलपाक लागलेले आसा. आनी हेजे भितर हे ट्रान्सफरीच्या फाटल्यान जर जाल्यार थंयसर कोण इनवॉल्ड आसा जाल्यार ते एक 2 जाण मनीस आसा. तेंची नांवां मुद्दाम हांव तुमकां सांगपाक सोदता. एकटो आसा परमवीर हलणकर म्हणून, तेका वीर म्हणून सगळे जाण वळखता. तो हेड क्लार्क म्हणून आसा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान, तालिगांव सब डिविजन 4 पणजे तो स्टेशन आसा हेड क्लार्क म्हणून. बट आयज तो हेड क्लार्काचे थंय कांयच काम करना. तो फक्त असली लोकांची ट्रान्सफरी करपाक लागून रात दीस फक्त हेज्याच फाटल्यान आसता. आनी तेज्या वांगडा तेजो आनी एकटो पार्टनर आसा, तो जावन आसा लिलाधर खर्जयेकर. तेजो तो इन्स्पेक्टर आसा वेट्स एंड मेजर्सान. बट हे आपली स्वताचें काम सोडून ही फक्त लोकांची ट्रान्सफरीक लागून रात दीस थंयसर भोंवत आसता. आनी हांव तांकां सांगपाक सोदतां, तुमी गव्हर्मेंट सर्वंट, तुमी जे हे ट्रान्सफरी मारपाक लागलेले आसा आनी ते बाकीच्यांक सांगता, हांकां सांगता, तेंच्या ऑफिसरांक सांगता, कित्याक आमकां तांकां बूथ शिकोवंक जाय. ह्या लोकांक सगळ्यांक बूथ शिकोवंक जाय म्हणून आमी तेंची ट्रान्सफरी काडटा म्हणून. हे बूथ शिकोवपाक तुमकां अधिकार ना. कोणाची ट्रान्सफरी काडपाक तुमकां अधिकार ना. तुमचे कडेन ट्रान्सफर पॉलिसी आसा? आयज ह्या डिपार्टमेंटाची ट्रान्सफर पॉलिसी आसा काय हांव तांकां क्वेश्चन करता. तुमचे कडेन ट्रान्सफर पॉलिसी ना. तुमचे कडेन जेन्ना ट्रान्सफर पॉलिसी जाग्यार ना जाल्यार तुमी अचानक फक्त रिवेंज घेवपाक लागून हें काडनाका. आनी हांव मुद्दाम परमवीर जो हळणकर आसा ताका सांगपाक सोदता, तुज्या जर फाटल्यान आमी लागले न्हू, तुजे हे सगळे लँड स्कॅमान आसा, जी प्रॉपर्टी डिलिंगान तुजे वेव्हार करता पळय, तो वेव्हार तूं गव्हर्मेंट सर्वंट आसतना तूं जे करता पळय ते सगळे आमी टार्गेट केलेले आसा. आनी हांव तुमकां सोडपा ना. म्हणजे लिलाधराकूय सांगपाक सोदता खर्जयेकाराक, जो ताणें जो जॉब स्कॅम्स केल्लो आसा ते सगळे इन्फॉर्मेशन काडून दवरलेले आसा. तुमी लोकांचे वाटेक घेवं नाका आनी स्पेशली मुर्मुगांवान तुमी इंटरफियर जावं नाका. हे तांकां सांगपाक सोदता हांव दोगांयकूय. कित्याक जे 2 जाण आसा ते रात दीस फक्त हे लोकांची हांगा स्टॉप जावना. हे 30 लोकां कडेन स्टॉप जाल्लेले ना. हानी लिस्ट व्हरून दिल्लेले आसा बाकीच्यांची ट्रान्सफरी काड म्हणून. आनी फक्त वचून ते फाटल्यान लागता ह्या लोकांची ट्रान्सफरी काड. जेन्ना हांव स्वता वचून ते ऑफिसरा कडेन उलयतालो, ऑफिसर म्हणटा येई जावं जेई जावं सगळे जाण म्हाका सांगता, अरे भाऊ हे भुरगे आतां पावसाचो सिजन येवपाक लागलेलो आसा, हे भुरगे सगळे काम जाणा ह्या एरियेचे, हांकां जर आतां ट्रान्सफरी केलेले आमचे सगळे आमी हँडिकॅप जातले. सो आमकां सुद्दां त्रास जाता. आमकां हांकां ट्रान्सफर केलेले नाका. हे जे जाग्याचेर आसा तेच जाग्यार आसूं न्ही. कोणाक काडला मडगांव मारला, कोणाक काडला फोंड्या मारला, कोणाक काडला म्हापशा मारला, थोड्यांक काडला पेडण्या मारला. अशें करून हे सगळे भुरग्यांक सगळो तेंचो जो सिस्टम आसा तो सगळो हालोवन दवरलेलो आसा. सो हांव फक्त ही प्रेस कॉन्फरन्स इतल्याक लागून घेतलेली आसा, जे मुर्मुगांवचे जे इश्यूज आसा आयज आमकां मुर्मुगांवच्या लोकांक फक्त इतलेंच सांगपाक सोदता की आमी सगळे जाण युनायटेड रावया, वांगडा रावया, बऱ्या भशेन खुशयेन रावया. हांव 2दा हरलो. 2012 हांव डिफीट जालो, 2017 हांव डिफीट जालो. 2दा हरोन सुद्दां आमी केन्नाच खंयच्याच मनशाक त्रास करूं ना, कोणाक केन्ना वायट शब्द उरलो ना. हांवें ती पचोवन घेतली डिफीट. म्हाका दिसलें कितें खंय तरी हांवूच फाटीं पडलो. परत मेहनत केली आनी आयज खंय तरी लोकांनी म्हाजे मेहनतीचे नोंद घेवन सगळ्यांनी मेळोन म्हाका आयज जिखून दिलेलो आसा. सो जी हार आसता ती सुद्दां स्विकार करपाची आसता. ते लोकांचे मॅन्डेट लोक डिसायड करतले. लोकांक तूं जबरदस्ती या फोर्सफुली तूं तुजो मॅन्डेट दी म्हणून सांगूंक शकना. सो आयज फक्त हांव सांगता ते लोक जे इनवॉल्ड आसा भितर, हे मुर्मुगांवचे असले जे
झगड्या भितर पॉलिटिकल कलर दिवपाक सोदता झगड्यांच्या भितर मागीर ते आमच्या ट्रान्सफरीच्या भितर पॉलिटिकली इन्वॉल्व जावपाक सोदता लोकांची घरां जे लोक बांदता थंयसर इंटरफियर जावन तांकां प्रेशरायज करून तेंची घरां बंद दवरपाक सोदता कित्याक आज पावस येवपाचो जालो लोकांची घरां बंद उरली आसा लोक तेंचे कडेन वयताले अक्षरशः रडटा आमी केन्ना कोणाचें वायट करून आमचें घर कित्याक बाबा बंद दवरपाक लागलेलें आसा स्टॉप करपाक सो हे विशय आसले ते मुद्दाम हांव आयज तुमच्या फुडें मांडपाक लागून हांव येयलेलो आसा तुमकां परत एकदां सगळ्यांक थँक्यू देव बरें करूं. शंकर तूं आतां मडगांवचो एकूच मिनिट आसा नितीन कोण नाही रे शिंदे शिंदे जसे म्हणटा की चोराच्या मनात चांदण्याचो भय म्हाका अशें एक म्हण आहा की चोराच्या मनात चांदण्याचो भय. आता एक पयलो इश्यू आमच्या संकल्प बाबान सांगल्या प्रमाणे होली दीस इश्यू जालो तो एक फॅमिलीचो इश्यू व्हडलो कांय इन्सिडंट ना पण तेका येदे व्हडले पिक्चर करप तेच्या बद्दल पॉलिटिकली तेका हें लावप कलर लावप आनी फर्स्ट टायम अशें मर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सी जाल्यार हेच्या पयलीं केन्ना जावंक ना जाल्यार तेका खंय तरी भंय पडलो की बाबा आपल्याक कितें तरी जाय म्हणून तेणी लोकांक फुडें काडलें आनी कितें हांगासर इश्यू कशें आहा की तो आपूण स्वता इनवॉल्व जायना कोणाक तरी फुडें काडटा. आतां खुबश्यो गोश्टी आतां सांगल्या प्रमाणे हांव बारीकशी गोश्ट सांगता ट्रान्सफर आमचे शिफ्टींग ऑफ वोटींग म्हणून जेन्ना एक इश्यू जालो तेन्ना मामलेदारा कडेन गेले मामलेदारा कडेन उलयता तेन्ना मामलेदारान पळयलें वॉट ग्रावंड बाबा तूं अशें केलां तेका खंय दुसऱ्या कॉन्स्टिट्युन्सीची वोटींग आसा दाखय प्रूफ तो म्हणटा ना जाल्यार तूं कंप्लेंट कशी फायल केली ना सर म्हाका कोणी तरी जबरदस्ती सायन मारपा लायली म्हणून आपूण सायन मारली. दुसरो सेम इश्यू तो म्हणपाक लागलो बाबा तूं कंप्लेंट कित्याक केली हेचेर तो म्हणटा ना म्हाजे चलयेक कामाक लायता म्हणून सांगलेलें ना हांव जर कंप्लेंट करता जाल्यार म्हाका कामाक लावचो ना म्हणून आपूण कंप्लेंट केल्या. म्हणजे हांगा इश्यू कसो आहा एक मनशाक तो कंप्लेंट करूंक लायता दुसऱ्याक एक इफेक्ट करता तिसऱ्या ऑफिसराक म्हणजे तिगूय जाणांचेर हॅरेसमेंट करता तो एक्चुअली दे डोंट वॉन्ट ऑफिसर बी सांगता बाबा आमकां नाका रे आमकां हें बरें दिसना आमकां करपा नाका पूण आमकां जबरदस्ती करचें पडटा. जाल्यार हे करपाचें कारण कित्याक आतां जशें संकल्प बाबा जालें की दोन फावटी आपूण डिफीट जालो स्विकार केली स्पोर्टिंगली घेतले एका ती स्पोर्ट्समॅनशीप ना कित्याक लागून जाल्यार हेणी केन्ना सोशल काम करूंकूच ना हेच्या लायफान भुरगेपणान जावं कित्याक पयलो कावन्सिलर जालो तो मागीर सेकंड एमएलए जालो मिनिस्टर जालो आनी आपल्याक जाय तशी मनमानी करीत गेले लोक आयकत गेले भियेत गेले गव्हर्मेंट आयकत गेले म्हणून तो डिफीट स्विकार करना. आयज बाकीच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन पळया खूब जाणांनी कामाक लायला आमचो दिगंबर कामत पळया तुमी 8 फावटी जिखून येयला रुलींग येना पूण लोक कित्याक रिवेंज घेयना लोकां कडेन बरेपण वागता. वास्कोची कॉन्स्टिट्युन्सीन सुद्दां घेया काल्लेसारे लोकांक कामाक लायले डिफीट जाल्यार तेणी एक्सेप्ट केली आपूण बाबा डिफीट जालो आनी तेणी वयल्यान सांगलें बाबा ही कामां उरल्या ही आतां ते एमएलएन करची तशें तेणी डिफीट एक्सेप्ट करून बाबा मॅन्डेट एक्सेप्ट करपाची बाबा आनी लोकांक सांगपाचें लोकांक फ्रिडम दिवपाची. आयज लोक सगळे सांगता की एटलिस्ट म्हणटा मग आमकां सुशेग मेळ्ळो इंडिपेंडंट जाले आमी कित्याक ना म्हणटा आमकां कोणा कडेन उलोवपाक मेळत ना आमी कोणा कडेन उलयले जाल्यार आमचेर मागीर ट्रान्सफरी आमचेर केसीस घालप. आतां एक हावस कन्स्ट्रक्शनाचो इश्यू आसा खूब वर्सां तशेंच चलतालें पूण कितें जातालें पॉलिटिकली तेंचो मनीस बांदतालो थंय आनी तेंच्या मनशांनी बांदपाक दिले जाल्यार तेका लायफ तेका प्रॉब्लेम ना दुसऱ्यान कोणी बांदले जाल्यार तेका प्रॉब्लेम अशें कितें जावंक शकता. जाल्यार एक भगवत गीता आमच्या कृष्णान सांगलेलें आसा दंभो दर्पो अभिमानश्च क्रोधश पारुष्यमेव च अज्ञानंच अभिजालस्य पार्थ संपदी मासुरी. म्हणजे आसुरी व्यक्ती असता तेका दंभो दर्प राग अभिमान आणि शिक्षण नसता तेका अज्ञानी असता आणि तो आपली मनमानी करीत असता आपल्याक जाय तशें करत असता आपल्या अगेन्स्ट गेलो जाल्यार तेका राग येता जाल्यार तशें तो म्हणटा आपूण देखावो करप भायल्यान आपूण बरो मनीस देवाचो मनीस पूण भितरल्यान वायट वृत्ती आयज सेम तशेंच जाल्लें आसा. आयज बाकी आतां लोकां खातीर लोकांची कंप्लेनी येता ही बारीक बरी गोश्ट न्ही अशी गोश्ट जावंक जायना विनाशकारी विपरीत बुद्धी हेणी ते लास्ट इलेक्शन 2017 लेसन घेवंक जाय की आपूण 150 वोटान जिखला आपली खंय तरी चूक जाल्या हेणी लोकां कडेन बरेपण करूंक जाय लोकां कडेन बरी वृत्ती करूंक जाय पूण ती तेंच करीत गेलो आनी तेच्या खातीर आयज असो रिजल्ट जालो. जाल्यार ह्या कॉन्स्टिट्युन्सीन धाकटेच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन आयज 16,000 वोटां भितर 1947 लीड येवप म्हणजे अख्खे लोक तुज्या अगेन्स्ट अशें म्हूण दाखोवन दितात डिफीट एक्सेप्ट कर आनी आमी सांगूंक सोदता तुका की बाबा तूं डिफीट एक्सेप्ट कर
काम करूंक दी, आमचें काम पळय, लोकांकूय आमच्या वांगडा आमी जशें आमच्या MLA सांगलां, आयज आमचो MLA कॉन्स्टिट्युन्सीन भोंवता, वोट मारले कोणी वोट मारूंक ना ते पळयता, सगळ्यांक विजीट करता, सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा, बाबा तुजी तूं वृत्ती चेंज कर, एटिट्यूड चेंज कर. हांव तेंच्या चीफ मिनिस्टराक सांगूंक सोदता की बाबा तेन्ना इश्यू जालो तूं येयलो, जाल्यार आयज इश्यू जाता तेच्या खातीर तूं यो न्हू. आयज कितल्या लोकांक हॅरेसमेंट जाता, आयज जशें की सांगलें की कोणाचो बापूय सीक आसा आनी ताका तूं ट्रान्सफर मारता, अशे खुबशे इश्यू आसा, घरांतले इश्यू. बाबा ते तूं हॅरेसमेंट लोकांक करता, तुमी लोकांक रेस्ट दिना, पीस दिना. एक्चुअली आमकां पीस जाय, आमकां युनिटी जाय, ती आमी एक्सेप्ट करता. आमचे लोक आमी कॉन्स्टिट्युन्सीन भोंवतना सगळे लोक मेळटा, सांगता आमकां, आनी बाबा आमकां अशें चल्लां, बाबा कित्याक अशें करता तुमी. आमी तुका मॅसेज कॉन्स्टिट्युन्सीच्या लोकांक, थंय बरे लोक आसा आमच्या मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन, जाणटेले लोक आसा, शिक्षीत लोक आसा, देवाचे लोक आसा, तांकां सांगता की ताका मातशें सांगा, समजया, ताका सुदरा, ताका एटिट्यूड चेंज करा, ताचो बदलाव करा. बोगदा असल्या इश्यूचेर बोगदा हांव म्हणटा, बोगदा एक डिवोशनल, थिंगासर भजन लोक करपी, देवाची लोकांच्या घरा वचप, आनी तसले लोक आसतना थंयसरूय लोकां भितर इन्स्टिगेट केला. अशें आमी केन्ना पळोवना, इलेक्शनाक बोगद्यार गेले जाल्यार बोगद्यावयले लोक अगेन्स्ट उलोवप, झगडी करप, हेच्या पयलीं अशें केन्ना जावंक ना. हांव ते पयलीं आमी कावन्सिलर आसले, आमी कावन्सिल इलेक्शनाक डिफीट जाले, आमी एक्सेप्ट केली डिफीट, आमी सगळ्यांक कॉपरेट करता, सगळ्या वांगडा आसा. म्हणून तूं डिफीट एक्सेप्ट करपाची गरज ना. आमी मॅसेज दिता चीफ मिनिस्टराक की बाबा ताका तूं सुदरय, ताका मातसो समजून घाल, तूं चीफ मिनिस्टर असल्या कारणान तुजे सगळे कॉन्स्टिट्युन्सी, सगळी कॉन्स्टिट्युन्सीचे लोक तुका लागता, अशें ट्रान्सफरी अननेसरी हॅरेसमेंट करपाचें बंद कर, अशी आमची एक मॅसेज चीफ मिनिस्टराक दिता. नेमको कोण राजकीय दबाव वाटता? नाव अजून तुम्ही घेवूच ना, एकूय नाव उल्लेख करूंक ना. डिबेट जाल्लेले खूप जाण न्हू हांवें नांवां दोग जाणांची घेतलेली आसा. परमवीर हळर्णकर जो हेड क्लर्क आसा, वीर म्हणटा ताका, आनी दुसरो आसा लिलाधर खोर्जुयेकर जो इन्स्पेक्टर आसा विट्स एंड मेजर्साक. हे दोग जाण मनीस आसा जे हे दोग जाण मनीस जे सगळ्यांची ट्रान्सफरी काडपाक लागून फुडें चल्लेले आसा. हे क्लार्क आसा पळय, हेच्याकडे इतली पावर आसता ट्रान्सफर करपाची. ते हे दोग जाण वचून थंयसर आमच्या पावर डिपार्टमेंटान वचून हे दोग जाण हेंची सगळ्यांची लिस्ट धाडपाक लागलेली आसा. आतां आमी अजाप जाता कितें, हे एक क्लार्क आसा, हो एक वेट्स एंड मेजर्समेंटान इन्स्पेक्टर आसा, हेंकां कसलो अधिकार आसा, हेंकां कसलो पावर आसा तो म्हाका समजना. कित्याक आयज म्हाजे कडेन प्रूफ आसा, कित्याक हांव स्वता थंयसर गेलों तेन्ना हे थंयसर स्वता आसलेले, हे लिस्ट घेवन वयता. आतां हे 30 जाणांची ट्रान्सफरी काडला, आनी लिस्ट घेवन गेलेले आसा. म्हणजे त्याच्या फाटल्यान कोण तरी आहा. तेंच्या फाटल्यान आतां कोण, तेंचो गव्हर्मेंटाचो कोण आसा, चीफ मिनिस्टर आसा काय आनी कोण आसा हेवूय आमकां खबर ना. बट हे फक्त मुर्मुगांवान जाता. सो म्हाका असो दुबाव येता की मुर्मुगांवान जाता म्हणटकूच कोण तरी हल्लोलो जो कॅन्डिडेट आसा ताका आजून पर्यंत खंय तरी आपली डिफीट सहन करपाक जायना. कित्याक हे दोग जाण जे लोक आसा, परमवीर हळर्णकर आनी हो लिलाधर, हे तेज्याच ऑफिसान काम करताले. जेन्ना तो पयलीं मिनिस्टर आसलेलो, जेन्ना अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर आसलो तेज्याच ऑफिसान हे आसताले. सो आयज जे मुवमेंट करता ते हे दोग जाण मुवमेंट करपाक लागलेले आसा. म्हणजे तुमचो रोग सगळो माजी मंत्री मिलिंद नायकाचेर आसा. तेच्या भितरूच जालें अशें दिसता न्हू. जेन्ना हे दोग जाण इनवॉल्व आसा म्हणटकूच, आनी हे तेजे ऑफिसान कामाक आसलेले, म्हणजे डेप्युटेशनाचे तेजे ऑफिसान आसलेले हे दोग जाण. सो हेच आमच्या आनी फक्त मुर्मुगांवान जाता म्हणटकूच कितें आसा, दुसरो खंयचो मनीस इनवॉल्व आसपाना. सो माजी मंत्रीच इनवॉल्व आसतलो. कित्याक हेच जेन्ना हे मुवमेंट करता जाल्यार हेचे भितर दाखोवन दिता की बाबा माजी मंत्री भितर इनवॉल्व आसा म्हणून. हे सगळे ट्रान्सफरी, हे लोकांची घराची ऑर्डरी, कामाची स्टॉप ऑर्डर काडपाक लागून हे झगड्या भितर सुद्दां, कित्याक ताका सुद्दां आमी पुलीस स्टेशनाचेर पयलेलो तेंच्या बाकीच्या बीजेपीच्या लिडर्सां वांगडा, बाकीच्या वास्कोच्या आमदारां वांगडा. शंकर, तो डिफीट जालो, तूं जितलो तरी बी आयज तेजे कडेन पावर आसा अशें दिसता तुका? आयज तेजे कडेन पावर ना. आयज तो सफोकेट जाल्लो आसा. तो सर्वायवलाक लागून जर तो मनीस जेन्ना बुडटा पळय दर्यान काय खंयसर बुडटा पळय, तो आपले वाचोवपाक लागून जे हातपाय मारता पळय तसली तेजी गत जाल्लेली आसा. सो आयज तेजी गत अशी जाल्लेली आसा कित्याक ताका स्वताचो भंय जाल्लो आसा. तो आपल्या स्वता जिवाक भियालेलो आसा. म्हणून तो फक्त हे लोकांक फुडें काडटा. तेजे जे थोडेसे चमचा उरला पळय, हांव पयलींसून म्हणटालो, आजून सुद्दां म्हणटा कितें थोडे चमचा उरला पळय, ते खंयचे ते पोजिशनाचे आसा तांकां ते यूज करून, कित्याक तांकां भितरली नॉलेज आसना कारणान, नॉलेज असल्या कारणान थंयसर तांकां तो यूज करून घेता. पुलीस ताका सपोर्ट करता म्हणटा तूं, मामलेदार ऑफिस ताका सपोर्ट करता म्हणटा हे चुकीच्यो गोश्टी करून, तेच्या मागीर ट्रान्सफरी तेजे मनीस इजिली करून घेता. हेजो अर्थ तेजेच कडेन सरकाराची पावर आसा. पावर तेजे कडेन ना. पावर आसा म्युन्सिपालिटी कडेन. तेंची म्युन्सिपालिटी सुद्दां तेंचे कडेन आसा. चेअरपर्सन तेंचो आसा. तो चेअरपर्सन वयता, ते कावन्सिलर वयता, चीफ ऑफिसरा कडसून करून घेता. सो थंयसर परत तोच मुवमेंट चाललेलो आसा. बाकीचे जे गव्हर्मेंट आयज तेंचो आसा,
आयज गव्हर्मेंटांचो असल्या कारणान हे दोन्ही भुरगे आसा ते थंयसर मिसयूज करपाक लागलेलो आसा आपल्या गव्हर्मेंटाचो पावर. म्हाजो आमदाराचो पावर कितें दाखोवंक जाता हांव हेंकां दाखयतलोच रायट टायमाचेर, आनी हे गेल्या जो डिफिटेड आमदार आसा तेकाय दाखयतलो. पण म्हाका पर्सनली कोणाचेरूच अटॅक करपाचो ना, पर्सनली कोणाचेर वयपाचें ना, कित्याक हे सगळे जाण इल्लिगला भितर घुसलेले आसा. सगळे जाण इल्लिगला भितर घुसलेले आसा. खुबशी हेंची भानगडी भायर काडपाक हांवूय शकता, बट खंयसर म्हाका पॉलिटिकल रिवेंज घेवपाचो ना. म्हाका जे सिस्टम आसा तेजे भितर आयज हांव ऑपोजिशनान आसा. हांव ऑपोजिशनान रावन लोकां कडेन कितलो पर्यंत लोकांची कामां करूंक शकतलो हेजेर म्हाजो टोटल फोकस आसा. म्हाका हेज्या भितर ट्रान्सफरी भितर कोणाचेर पर्सनल एलिगेशन्स करून, कोणाच्या धंद्याचेर वचोन, कोणाच्या घराचेर वचोन म्हाका थंयसर टायम हे करपाचो ना. म्हाका कन्स्ट्रक्टीव वकान काम करपाचें आसा आनी कार्य करपाचें आसा. संकल्प तुका अशें दिसना की हे जे कोण आतां तूं म्हणटा पास्ट MLAs बीन आसा, ही वॉन्ट्स टू शो दॅट ही वॉन्ट्स टू कॉर्नर यू बाय शोईंग दॅट बाबा तुमी निवडून हाडलो चेंज म्हणून, पण हाच्यान कांयच जावचें ना. आमचें सरकार आसा वयर आनी आमी जाय जाय तशें वी वील कॉल द शॉट्स अशें करून दाखोवपाचो प्रयत्न चल्ला अशें दिसता. म्हाका तशें कांयच दिसना. कित्याक पळय 2007 ते 2012 आमचो काँग्रेसीचो सरकार आसलो, दिगंबर चीफ मिनिस्टर, तेन्ना तो आमदार आसलेलो. तेन्ना आमचो गव्हर्मेंट आसून हांव तेन्ना स्वता चेअरमॅन आसलेलो हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनाचे. तेन्ना चेअरमॅन आसून हॉर्टिकल्चर चेअरमॅन आमी केन्नाच खंयच्याच कॉन्स्टिट्युन्सीच्या मनशाक केन्नाच सुतूना. एका मनशान सांगचें येवन बाबा केन्ना कोणाक सतयला म्हणून केन्नाच आमी सुतूना. तेन्ना आमचो दिगंबर कामत जेन्ना आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन येतालो मुर्मा गोवान, स्वता त्या आमदाराक, कित्याक तो MLA, आमी त्या आमदाराक रिस्पेक्ट दिताले. त्या आमदाराक घेवन सगळे इन्स्पेक्शन करताले. जे इनॉग्रेशन जाताले ते आमदाराचे थंयसर CMच्या वांगडा तो आमदारूय आसतालो. आमी केन्ना डिफरन्शिएट करूं ना. डिफरन्शिएट जर हे करपाक सोदता तेजो कितें जालो आसा, तेका फक्त आतां भंय जाल्लो आसा. तो आपल्या जिवाक भिवपाक लागलेलो आसा. आपली जी कर्मां तेणें केल्ली आसा, जी थंयसर तेका भंय जाल्लो आसा की बाबा आपल्याक खंय तरी त्रास जातले, आमी तेजे खंय तरी धन्याचेर येतले, आमी खंय तरी तेजे घराचेर येतले, आमी खंय तरी तेजी जी काली कत्रूत तेणें केल्लेली आसा तेजेर येतले. सो हेज्या लागून तेका स्वताचो भंय जाला आनी तो फक्त कितें जाला फ्रस्ट्रेट जालो आसा. तूं सांग कितले जाण बरे बरे BJPचे लिडर्स डिफीट जाले, तुमकां नांवां सांगपाची ना. 40सून 20 BJPचे लिडर्स डिफीट जाल्ले आसा. जे पयलींचे मिनिस्टर आसलेले, आमदार आसलेले ते डिफीट जाला. बट तांकां खंय तरी दिसता की बाबा आमी परत लोकांक सगळ्यांक वांगडा हाडपाचें, वांगडा हाडून सगळ्या लोकांक वांगडा हाडून बऱ्या भशेन आमी परत आमची लिडरशीप बिल्ड करून लोकांक विश्वासान घेवपाचें. हांगा म्हाका अशें दिसता की म्हाका केक वॉक मेळटा, म्हाका केक वॉक मेळटा फुडें, आनी म्हाका कॉम्पिटिशनूच ना. कित्याक म्हाका तो जे करता पळय कर्म तेजे भितर दिसता की तो आनी फुडें इलेक्शन कॉन्टेस्टूच करपाक सोदना. अशें जाल्लेलें आसा की लोकांचे रिवेंज जितलो तो रिवेंज काडटलो तितलो बेनिफीट म्हाका मेळटलो आनी आय वील टेक दॅट बेनिफीट. बट म्हाका खंयच्याच मनशाचें वायट जाल्लेलें ना. हो म्हाजो स्टेप. तू फुडें आतां जर अशें जर कंटिन्यू जर रावत न्ही, रिवेंज पॉलिटिक्स म्हणटा तूं आतां अशें प्रॉक्सी शॅडो हे म्हणटा तशें जर जालें कंटिन्यू जाल्यार तूं कितें मागीर तुजें स्टेप कितें आसतलें एक्झॅक्टली, कितें म्हणून पण म्हाका कितलेशे प्लॅटफॉर्म आसा, कितलेशे प्लेस आसा जंयसर हांव वचोंक शकता. कित्याक हे सगळें चलता इलिगल. पयलीं म्हणटा तेंची पॉलिसी जाग्यार ना, ट्रान्सफर पॉलिसीची उलयता. म्हाका म्हजे पार्टीचो प्लॅटफॉर्म आसा, म्हाका आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीचो प्लॅटफॉर्म आसा, म्हाका असेंब्लीचो प्लॅटफॉर्म आसा. असेंब्ली आतां स्टार्ट जावपाची आसा जुनाक. हांव खंयच्याच प्रश्नाचेर हे इश्यूचेर हांव उगी रावपाना. हांव हे गव्हर्मेंटाक ताब्यान घेतलो आनी हेंचे अगेन्स्ट टोटली फूल फ्लॅश वयतलो आवट. तुझ्या लोकांक आतां त्रास जातात म्हणटा तूं वेगवेगळे तरेन. जून मेरेन लोकांक हे पण त्रास म्हाजे लोक न्हू, हे मुर्मगांवचे. मुरगांव आमी कोणाकूच म्हणूंक शकना बाबा खंयच्या मनशान कोणाक वोट मारलो तो तुका आनी म्हाका सुद्दां खबर आसा. तुवें कोणाक वोट मारलो तो तुकाच खबर आसतलो. ते कशें टार्गेट करता तें म्हाका खबर ना. आनी हेजे भितर लिस्ट जर पळोवपाक पयलें जे ट्रान्सफर येयला जाल्यार हेंकां कामांक तेणेनूच लायलेलें सगळ्यांक. आमी लावना कोणें कामांक तेंकां. जेन्ना तो पावर मिनिस्टर आसलेलो तेन्ना तेणेनूच हेंकां सगळ्यांक जितले जाणांची ट्रान्सफरी काडला पळय तेंकां सगळ्यांक तेणेनूच कामांक लायलेले. आमी लावना, ते तेजेच मनीस. म्हाका कांय समजना कित्याक लागून ट्रान्सफरी मारता. हांवें कामांक लावना तेंकां. मिस्टर आमोणकर, हे तुमचे वन सायडेड तुमचे एक पॉलिटिकल एस्पेक्ट जालो, हे जे हॅरेसमेंट जाता अशें तुमी म्हणटात ते. लिगल एक्सपेक्टान तुमी कितें करूं शकता हेचेर? लिगल एक्सपेक्टान तुमची कारवाई कितें आसा? सो ते लिगल एक्सपेक्टूच हांव तुका सांगपाक सोदता. ते जे भितर ट्रान्सफर पॉलिसी जेन्ना हांवें तेंचे कडेन विचारली तर तेंचे कडेन तेजेर उत्तर नासलें
सो जे पर्यंत तेंचे ट्रान्सफर ना आनी अशें जर घडलें जाल्यार म्हाजे कडेन कितलेशे प्लॅटफॉर्म आसा हांव ते प्लॅटफॉर्माचेर हायकोर्टान PILूय फायल करूंक शकता जे पर्यंत ट्रान्सफर पॉलिसी ना ते पर्यंत हे लोकांक तुमी ऑन ऑट ग्रावंड कितें तरी ग्रावंड जावं न्हू ट्रान्सफर करतलो कितें तरी ग्रावंड जावं हे खंयच्या मनशाक जाल्यार दॅट शूड बी अंडरस्टँडींग बिटवीन टू बाबा आपूण बाबा ह्या प्लेसीचेर तुमी थंय वचा आय कॅन अंडरस्टँड हांगा कांयच ग्रावंडूच ना ट्रान्सफर पॉलिसी तेंचे कडेन ना बाबा आनी हेंकां रिजनूय खबर ना तेंची ट्रान्सफर कित्याक लागून मारला जेन्ना हांव तेंच्या ऑफिसरां कडेन उलयता JE कडेन EE कडेन उलयता जाल्यार ते म्हणटा की आमकां हे लोक हांगा जाय कितें हेंकां सगळे हे खबर आसा आनी हे लोक कितें हांव असो म्हणना की हे लोक सगळे वास्कोन आसा हे ट्रान्सफरी काडला पळय ती हेजी 30 जाणांची ट्रान्सफरी काडला ते थोडे जाण मुर्मुगांवचें जें काम ऑलरेडी खंय करता पणजे करता थोडे जाण मडगांव काम करता तांकां मडगांवसून काडला फोंड्या घातला थोड्यांक पणजेसून घातला पेडण्या घातलेले आसा हांव म्हणना तांकां हे सगळे वास्को आसलेले वास्को कोण नासले वास्को भितर म्हाका दिसता 3-4 जाण आसा तांकां वास्कोचे काडला आनी मडगांव आनी दुसरे कडेन म्हळ्यार ते ऑलरेडी एका जाग्याचेर आसलेले ते त्या जाग्यावरसून तांकां आनी हे केलेले आसा हॅरेसमेंट केलेले आसा सो अशें न्हू कितें बाबा हे 24 जाणांक जे आतां ट्रान्सफरी येयला पळय ते सगळे वास्को कोणूच नासले हे 24 फक्त 4च जाण वास्को आसा बाकीचे सगळे पणजे म्हापशा फोंड्या आनी आमचे मडगांव हे एरियेन आसा हे कामाक सगळे गव्हर्नमेंट सर्वंटांचो ट्रान्सफर इज अ नॉर्मल प्रोसेस सो ट्रान्सफरी मारले चुकले कितें अशें कितें चुकता तेजेर मातशें स्पश्टीकरण पळय ट्रान्सफरी कोणाची मारूंक शकता तुजे ऑफिसर्स आसा तेंचे हे कोण हे लायन हेल्पर हेल्पराची तूं एक वर्कर तो ताका पेमेंट कितें आसता तें तुका खबर आसता तूं ज्या मनशाक एक बाबा अपॉयंटमेंट मेळटा खंयसर ताका तूं काडून पेडण्या घाल ताका पगार मेळटा 18,000 रुपया ताका पेडण्यासून येवपाक वयपाक जो जर तो एक वास्को रावता तो डेली जर पेडण्या वयपाक वयतलो जाल्यार तेजे कडेन सॅलरी कितें उरतली आनी तो फॅमिलीक कितें टायम दितलो सेकंड थिंग रिजनूय ना रिजन that is the ना main. एक सुद्धा रिजन ना बाबा कित्याक बाबा तेणे बाबा तेजेर कितें रॉंग केला या पनिशमेंट ताका दिला कितें तरी आसूं ना रिजन विचारलेले ना आमकां प्रेशराचेर काडपाक लायलेले आसा तेजे लागून आमी ट्रान्सफरी काडलेली आसा लिगल एक्सपेक्टान म्हणजे हितून सरकाराचे ऑफिसर्स जबाबदार आसा अशें म्हणपाचें आसा डेफिनेटली सरकार ऑफिसर जबाबदार आसा तशें हे दोगूय जाण वीर आनी असो लिलाधर जबाबदार आसा त्या प्रमाणे गव्हर्मेंटूय जबाबदार आसा आनी स्पेशली चीफ मिनिस्टर इज रिस्पॉन्सिबल फॉर दीस कित्याक चीफ मिनिस्टर कसो सहन करून घेता म्हाका तेच कळना चीफ मिनिस्टराक हांव सांगपाक सोदता की बाबा हेजेर लक्ष घालपाची गरज आसा कित्याक यू कॅनॉट टेक दीस डिसिजन जे ट्रान्सफरी करता फक्त कोण सांगता म्हणून तूं ट्रान्सफरी काडनाका कित्याक आयज ह्या लोकांचे ट्रान्सफरी काडल्या नंतर कितले जाणांक इफेक्ट जाता हेजे भितर एकटो इफेक्ट जायना तो जो ट्रान्सफर एकट्याची काडपाक एकट्याचे राग काडपाक लागून दुसरो मनीस जो बाबा पेडण्या आसलो ताका खंय येवचो पडला आतां वास्को येवचो पडला सो हेजे भितर 2 फॅमिली इफेक्ट जाता तेजे भितर इफेक्ट जाता तेंचे वर्किंग थंयसर इफेक्ट जाता जे एरियेचे तांकां सगळी नॉलेज आसलेली इतली वर्सां ते थंय काम करताले ती एरियेची वर्किंग तो थंय वयतलो थंयसर तो शिकता म्हणल्यार ते सगळी इफेक्ट हे कोण हे लायन हेल्पर लायन मॅन हे कितें ऑफिसर लेवल खंयसरूय काम करूंक शकता दिस आर पीपल लायन हेल्पर एक वर्कर हे बारीक सादेशे वर्कर हेंकां ट्रान्सफरी मारला थँक्यू निराशकारी विपरीत बुद्धी